आयज सादारण ते म्हाका 11:30 सुमार एक कॉल आयलो. दानोळें केवणा रिवणा म्हणटा थंय, म्हणजे थंय ते क्लबाचे भुरगे आनी गांवचे हांणी आपलो श्रमदानान ग्रावंड करपा खातीर म्हणून प्रारंभ केल्लो. ताणें 2 मशीन हाडली आनी ट्रक हाडून शेजाराक तांच्या 50 मिटरांचेर एक मायनींग रिजेक्शन पडून आशिल्लें आनी ते रिजेक्शनाची माती हाडून ते श्रमदानान सादारण 100 लोक तो ग्रावंड करपाक लागले. म्हणून म्हाका हें आयलो की हांगा फॉरेस्टरान येवन आमकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे गार्ड फॉरेस्टर कोण आयल्या आनी ताणें आपयलें म्हणून हांव गेलो सायटीचेर. सायटीचेर गेलो तेन्ना पळयलें की हांगा हे जे हें आसा पळय न्ही ताजेर हें जाता की मोट्यो मोट्यो खुबशे म्हणजे 100-200 ट्रक लोड हो हें आसा, डंप आसा. लोकांनी सांगलें की हांगा हे हें जाल्लें आसा की आमी ही माती वापरता ती. जेन्ना तातूंत भितर मागीर फॉरेस्ट आयले, ताजे नंतर तांचो DCF आयलो, ताणें तें काम बंद उडयलें आनी विचारपाक लागलो, ऑफेन्स रजिस्टर करता. सो आमी सांगलें की बाबा ही पयले सुवातेर त्या जे डंप आतां केल्ले आसात ताजेर कांय म्हणजे 2011 10-11 भुरगे खेळटाले, अजून पर्यंत ही पोल आसा, व्हॉलीबॉलाचे पोल आसात, फुटबॉलाचे पोल आसात. ही फॉरेस्टाची जागा त्या वेळाचेर ही फॉरेस्टान म्हाका दिसता की कोणी पळयलें ना आनी इल्लिगली थंय आपलें रिजेक्शन हाडून जायते मायन ओनरांनी उडयलें. आतां हें जर रिजेक्शन एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन ताणें केल्लें तें जर एखादे वेळ कोणी व्हरता थोडेशें आनी श्रमदानान गांवा खातीर ग्रावंड करता जाल्यार हांचें हें आसा की तुमकां तें लागना की कोणी डंप केल्लें कितें जाल्लें हें तुमी इल्लिगल करतात, तुमी तुमकां तुमचेर ऑफेन्स करता. ताणें तें काम बंद केलें, ऑफेन्स म्हजेर घालता घाल म्हणलें, ताणें व्हिडियोज काडले आनी ते आतां व्हिडियोज सर्कुलेट करतात. कांय फॉरेस्ट ऑफिसरांनी एक म्हाका दिसता की एकट्या मनशाक कॉलराक धरून हालयलो, ताच्या आंगार गेलो. कांय व्हिडियोज म्हजे कडेन आसा की अशे प्रकारे जे एसटीचे लोक आसात तांच्या ह्या संपूर्ण विलेज पंचायत रिवणा हो अशा कचाट्यान पडलेलो आसा. म्हणजे कावरे पिल्ला जातले, विलेज पंचायत रिवणा जातले, नेत्रावळी विलेज पंचायत जातले, भाटी जातले, संपूर्ण फॉरेस्टांनी हे एनक्रोच केल्ले आसा. एनक्रोच म्हणजेच आमच्या गांवच्या लोकांक एक खेळपाची सुवात ना. आतां तुमी पळयतले की भाटी ह्या गांवान भितर MRF shade करपा खातीर 100 मिटर जागा विदावट फॉरेस्ट मेळना म्हणून आतां त्या हाजेर सरपंचाचेर 5 लाख आनी 2 लाख फायन मारून ताका भितर उडोवपाचें पसून प्रोविजन केलें, कारण सरकारा कडेनय ना आनी हाजे कडेन ना, सगळ्याक फॉरेस्ट लागले आसा. अशा पद्दतीन ह्या कचाट्यान भितर सांगें हो संपूर्ण मतदारसंघ पडलेलो आसा. सो आमी म्हणलें की म्हजो सपोर्ट आसा गांवच्या लोकांक तो ग्रावंड करपा खातीर. ऑफेन्स जाता जर जाय जाल्यार म्हजेरूय करात, कारण तांकां तांचे बरोबर हांव आसा, हांव गांवांत सोडून वचपाक शकना. सो हीच एक हें आसा की फॉरेस्टाची इल्लीशी माती, समज एक 20-30 ट्रिपी माती जी डिस्ट्रक्शन करता फॉरेस्टाच्या जमनीन भितर, ती माती काडली जर जाय जाल्यार फॉरेस्ट येदे व्हडलें करता. पूण येदे व्हडले हजारांनी आनी लाखांनी ट्रक माती बऱ्या प्लेन सर्फेसाचेर हाडून डंपींग केल्ली 13-14 वर्सां पयलीं, तेन्ना फॉरेस्टान तांचेर कांय केलें ना. आयजय लोक सांगपाक लागले की ह्या भागांतल्यान खूब खैरी आसात. 2 फावटी खैरीच्या जे तस्किरी जाताली त्या लोकांक धरून हांणी फॉरेस्टा कडेन दिले, फॉरेस्टान तांचो पंचनाम केलो आनी तांकां सोडून दिल्या. म्हणजे फॉरेस्टाची तस्किरी करता तेन्ना फॉरेस्ट तांचेर एक्शन घेना. फॉरेस्टाच्या जमनीन भितर कोणी मायनिंगाचे व्हडले व्हडले रिजेक्शन हाडटा आनी तातूंत भितर घालता, फॉरेस्ट एक्शन घेना. पूण गांवा खातीर एखादे ग्रावंडा खातीर एक 20 ट्रिपी माती काडली जर जाय जाल्यार फॉरेस्ट तांचेर ऑफेन्स करता. हांवें म्हणलें पयलीं म्हजेर ऑफेन्स कर. So this is the fact. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.